थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू ऑल. आनी चड देव बरें करून तुमी वेळ काडलो म्हूण ह्या जाग्याचेर येवपाक, आमकां आदार दिवपाक, देवाचें उतर शिंकपाक. प्रेज द लॉर्ड. आमकां आदार दिवपाक हें देवाचें उतर शिंकपाक, शिकोवपाक न्हू पूण शिंकपाक. चड बरें तें शिकोवप लागलां तें कितें, देवान आदाम आनी एवेक रचलीं आनी तांचेर आशिर्वाद घातलो. वय व ना? आशिर्वाद घालपाची गरज नासली, कित्याक सगळें तांकां देवान करून दवरलेलें आदीं फुडेंच, आनी मागीर देवान आदाम आनी एवेक रचलीं. वय व ना? सगळें जाय तितलें, तितून कांयच उणें नासलें, सगळें आसलें. पूण तरी आसतना देवान तांचेर आशिर्वाद घातलो. कितें करपाक? वाडात आनी चोडात. कितें वाडात आनी चोडात? जें कितें हांवें तुमकां करून दिलां तें वाडयात आनी चोडयात, असलेच मोळे आनीक करात. पूण कितें केलें? आदाम एवेन देवाचें उतर मोडलें आनी तें जो बरी मांडणी देवाची आसली ते मोळे वाडोवपाची ती मोडली. ताका लागून जेजूक धाडलो देवान, आनी आमच्या काळजांत जेजू येवन रिगलो आनी आमच्या काळजांत केलो मोळो. जेन्ना आमच्या काळजांत देवाचें उतर आसा, जेजूक आमी सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेता, तेन्ना आमचे भितर एक मोळो आसता. तितूंक आसता त्या मोळ्यांत शांती, तितूंक आसता भलायकी, तितूंक आसता तो भावार्थ, तितूंक आसना ती भिरांत, तितूंक आसना गोर्व, तितूंक आसना राग, तितूंक आसता गिरेस्काय, तितूंक आसता सगळी कापोसतात देवाचें उतर स्वत मानपाची. आनी जेन्ना हें आमी घेवन भोंवतात, आमी जावं दुबाय वयतात, कुवेट वयतात, लंडन वयतात, वो आमी खूंय वयतात, शेजाऱ्यांगेर वयतात, सोयऱ्यांगेर वयतात, जाल्यार कितें घेवन भोंवतात आमी? तो मोळो, देवाचो मोग, देवाची शांती, देवाचो भावार्थ आमी घेवन भोंवतात. आनी आमी दुसऱ्यांची ते आमकां पळयन तेंचेय भितर एक मोळो तयार जाता भावार्थाचो, मोगाचो. आनी ही मांडणी जी देवान सुरवातेक केलेली, बेसांव दिवन चोडात आनी वाडात म्हणपाची, आनी हे भाशेन देवाचें राज वाडटा. प्रेज द लॉर्ड. ही हांव आतां देखून उलयतालो म्हज्या भावाशी, आनी हेंच हांव ताका सांगतालो. काल तो येवंक नासलो, हांव ताका सांगतालो हें जालें म्हणटा आमचें म्हत्वाचें शिकप कालच्या वेळाचेर. इज इट रायट? आर यू लिसनींग? इट्स ओके. सो चड गरजेचें म्हणल्यार म्हजे भितर आसा मोळो मोगाच्या, देवाच्या मोगाचो, शांतीचो, पेकोवणेचो, भोगसोण्याचो, गिरेस्कायेचो, काय हांव सोदूंक भोंवता म्हाका गिरेस्काय जाय, म्हाका मॅसेज जाय, म्हाका कितें तरी उणें आहा. परतून परतून म्हजीं भुरगीं शिकोनात, म्हजो घोव बरो ना, म्हज्या घोवाक काम ना, म्हज्या पुताक काम ना, फकत उणेंपण आमी उलयता, जाल्यार म्हजेशी मोळो जावंक ना. मोळो जावंक ना जाल्यार हांवें जेजूक म्हजो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेवंक ना. ताका लागून हांव एक, जरूय हांव क्रिस्तांव, पूण हांव एक दुयेंत कसो म्हूण लोकांक भोंवता. हांव एक डायबिटीज कसो, पेशंट कसो, स्लीप डिस्क कसो, ओ पॅरलायज कसो, आस्मॅटीक कसो, हांव लोकांक घेवन भोंवता दाखोवपाक. हांव ओ तूं क्रिस्तांव जाल्यार तूं मोग कसो दुसऱ्यांक दिश्टी पडपाक जाय, शांती कसो, सगळें आसलोलो, भरपूर तुजेशी आहा दुसऱ्यांक दिवपा पासत, दुसऱ्यांक आशिर्वादान भरपा पासत. Praise the Lord. Hallelujah. So yesterday we were studying about the topic called grace. काल आमी शिकताले देवाचे कृपे बद्दल. And we understood the definition of grace is God's willingness, or God is always willing, His willingness to use His power, His ability on our behalf, even though we do not deserve it. कृपा म्हणल्यार कितें? देवाची खुशी, देवाचो आवंडो आपलेशी कितें आसा ती आपली पदवी आमचे भितर उजार जालोली पोवन तो खुशाल जाता
even though we do not deserve जरी it. आसतना आमी आमच्या जिवितांत पातकी जिवीत जियेले आमी आमकां फावना तरी आसतना देव ती आमकां दिता आनी आपले भाशेन वावर कोत्ता ते पळोवन खुशाल जाता तिका म्हणटा देवाची कृपा. So yesterday we learned that the manifestation of God's power in our real life takes place through two things. One is the grace of God, and second is the faith that comes from us. आमचें साल्वसांव आमचें तारण कशें जाता देवाचे कृपेक लागून पूण जरूय तर आमी आमचो भावार्थ ते देवाचे कृपेक मिसळ करीत जाल्यारूच आमचें तारण आमचें साल्वसांव जाता. So we learned yesterday that every one of God's promises through Jesus Christ is called the grace of God. That God has already accomplished it through his son Jesus when Jesus took a place on the cross and died in our place. सो सगल्यो देवाच्यो बासावण्यो ज्यो जेजू क्रिस्ता उदेशी पुऱ्यो जाल्यात तेका म्हणटात देवाची कृपा. देवाची कृपा म्हळ्यार परतून आयकात बरे भाशेन देवाची कृपा म्हळ्यार आमी जायते फावटी म्हणटात कसो आहा तूं आसा बरो देवाचे कृपेन काडटा दीस. How can you say that? आय डोंट नो आमकां ती संवय जाल्या. But that's contradicting to what you said. केन्ना आयकला तुमी आयकला? He's saying, let me translate it. How do you translate in English? म्हाका ना आय डोंट स्पीक इंग्लीश. By the grace of God, katta this means रिमुवींग काडटा म्हळ्यार रिमुवींग. no, not like that. Not literal translation. The meaning of the translation. By the grace of God, I'm okay, but passing the days, passing. Okay, दोग जाण एकल्याक बरें ह्याच म्हयन्याक न्हू ड्युरींग द टायम ऑफ डिसेंबर दोग सॉरी बाय मिस्टेक ती speaking in English. दोग जाण मनीस म्हाका मेवले जेंका हांवें विचारलें कसो आहा. I during this month of Christmas season, I asked two people whom I met, how are you? एकलो मनीस आख्खी बायबल जाणा. One person knows the Bible from cover to cover. देवाचें उतर तो शिकयता. He is teaching God's word. बायबल क्लास तेच्या घरांत आसता. There is a Bible class in his house. आनी दुसरे कडेन तो प्रिचींग करूंक वेता. And he goes to many places to preach. आनी तेका हांवें विचारलें कसो आहा तूं. He asked him, how are you, my brother? एक्चुअली हांवें तें कसो आहा तो म्हणून तेका पातकांत घातल्या भशेन जालो. तेणें कितें म्हटलें देवाचे कृपेन बरो आसा आनी तुमच्या मागण्यांनी काडटा दीस. देवाचे कृपेन आनी तुमच्या मागण्यांनी काडटा दीस. बरो आहा म्हणून देवाचे कृपेन आनी तुमच्या मागण्यांनी काडटा ह्या संवसारांतले दीस. How do you translate that? तें आय डोंट. You try. They will help By- you. by the they are grace- English talking people. They will help you. By the grace of God and by your praise, katta this. I am removing days. I am passing days. Days are passing by. Days are passing by. हे सारखे जे आमी आतां काल शिकतात आनी आतां जे शिकपाचे आहात देवाची कृपा म्हळ्यार कितें देवान जें भासायलां तें देवान कितें भासायलां तूं दीस काडटलो म्हूण वो तुजे दीस एकदम बरे आसात म्हूण. Are you going to, are the days going to pass by, or are you going to be victorious in everyday life? What is God speaking about the grace of God? जेरमाया 29:11 तर आमी नदर मारली आदल्या कोरानांत जाल्यार देव कितें म्हणटा तुमचे बद्दल तुमच्या फुडारा बद्दल म्हजी येवजण एकदम बरी आसा. I have got great and mighty plans for you. तुमकां बरो फुडार दिवचे पासत. Plans for your welfare, नश्टा पासत न्हय. not for your destruction. सो आदल्या कोरारांतूच देवाची मांडणी एकदम बरी आसली जाल्यार नव्या कोरारांत कितली बरी आसा. Praise the Lord. If in the Old Testament God is speaking about such great plans for us, how much more now through Jesus Christ in the new covenant
God has got great plans for us. जाल्यार आमचें उलोवप देवाचे कुशे प्रमाणे आसा. So is our words that is coming out of our mouth according to God's word, God's promise, God's grace? देवान भासायला एक आनी देवाची भुरगीं उलयतात आनीक एक. God has promised us, God has done his part, and we do exactly opposite. It's just like, काल हांव उलयतालो ते भाशेन जरी तर हांव रेस्टॉरंटांत गेलां supposing I go to the restaurant, आनी म्हाका उगडास येता केंस व्हडले जाले म्हणून आनी ताका सांगता वेटराक मातशे केंस मार म्हणून. yes? कट No, but what did you say in Konkani? केंस मार म्हणजे Mar. How do you beat the hair? नॉट लिटरल ट्रान्सलेशन, डोंट डू लिटरल. Okay, I go to the waiter and tell him beat I my go to hair. in the restaurant. I go to the restaurant Don't and when the translate ते waiter, हांव सांगत उलयत ते भाशेन कुन्नाक रे. I He go to asked the to take the restaurant, help. I go to the restaurant when the waiter comes, I tell him beat my hair. म्हजे केंस कातोर. Cut my hair. या रेस्टॉरंटांत गेल्यार केंस कातरूंक लायताय. ओ माल्या बोले बसोल जाल्यार भाजी हाड म्हणून सांगताय. What, Malia? मालो What is मालो Malia? इज हेअर कटर. Oh. जें कितें मेनूंत आहा तें उलयतात. What is in the menu card, that's what you are going to speak. हें कितें मेनूंत आहा एक आनी आमी उलयतात काडटात दीस. हिंगा ना काडटात दीस म्हूण देवान हुंयच बरयलोलें ना. तुमी म्हजीं भुरगीं तुमी दीस काडटलीं म्हूण हुंयच बरयलोलें ना. In the Bible it is given, this kattili nahi, in the Bible it's given, I will satisfy you with long, satisfied, हांव तुका victorious धादोशी करतलो life. बरें लांब आवक दिवन. Hallelujah. बरें This is बरें लांब आवकाचें जिवीत दिवन satisfied हांव life. तुका धादोशी करतलो धादोशी करतलो. आमी धादोशी जाले काय आमी पंक्चर जाले. Okay, if you want that verse, it's in Psalm 91, the last verse. With long life, I will satisfy you and show you my salvation. ते एक जालें. दुसरें म्हणल्यार आनी एकलो बरो व्हडलो देवाचो मनीस Another great man of God, जाणें जायतें शिकोवप केलां पवित्र पुस्तकाचेर. he has done a lot of study of the word of God. ताची पिराय जातली सुमार 55 ओ 60 जातली. He must be about 55, 60 years old. ताका हांवें विश केली क्रिसमसाक. I wished him during Christmas आनी एक पातकाचें उतर घातलें कशी आहा तुजी भलायकी काय म्हणून विचारलें ताका. and I asked him, how's your health? आनी तेणें म्हटलें खोटारो. आतां हांव खोटारो जाला काडटा दीस. Huh? What is Katoro? ए खटारा गाडी राहता ना. Khatara Gadi, okay. So just like the vehicle which has become scrap, like that I have become a scrap and I'm katta this. पासिंग डेज यूज द वर्ड Passing days. सो हांवें ताका रोखडेंच सांगलें ना तूं म्हणलें देवाचो माकलोलो. I told him, how can you call yourself a scrap? You are God's anointed man. तुका देवान माकला तुका देवान विचून काडला आनी जें तुवें आजून करूंक ना तुज्या जिवितांत तें तुज्या जिवितांत देव करचो आसा. How are you calling yourself a scrap? What you have not seen, what your ears have not heard, what has not entered your heart, those things God has prepared for you, and God is going to do such things in your life. प्लीज म्हणलें फोनाचेर ताका हांव सांगतालो प्लीज पोत्तून केन्ना म्हणो नाका खोटारो म्हूण. He spoke to him on the phone and said, please, I beg you, don't ever call yourself a scrap vehicle. आनी तेन्ना तो देव बरें करूं म्हणून म्हणोंक लागलो. And then he repented and he said, thank you for. सो पोत्तून जें कितें शिकयतात तें आमी शिकयतात. जें कितें देवान हिंगा करून दवरलेलें आसा तें न्हय देव कितें कोत्तलो तें हें देवान आदीं फुडेंच जे भाशेन आवय रातची चिंता भुरग्याक टिफीन कितें दिवपाक जाय तें दनपारची चिंता भुरगें येवचे पयलीं जेवण कितें करूंक जाय तें आदीं फुडें चिंता आदीं फुडें चिंता आदीं फुडेंच रांदून दवरता. तेच भाशेन देवान आदीं फुडें चिंतून रांदून करून दवरलेलें आसा.
जेजू तू म्हजी घोटाय, जेजू तू म्हजी घोटाय. We'll see that miracle. Let's continue. Before we break for lunch, we will see this mama walking all around. Just share the word. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. And I thank God we took a pause that everybody could see her. And when the word of God is being preached, we will all see what the Lord has done in our life. सो आदी फुडें देवान आमकां तिका दाखयली. आयज दनपारच्या जेवणा पयलीं देवाची पदवी तिका सुटका दितली. Praise God. Can I get one chair, extra chair, Baba? Just Baba Freddy, just move this side. Just move. And somebody from the, Alicia, just sit down there with this mama. I want you to talk to this mama in Konkani and explain to her the word that is being preached. That's your job. The more she receives the word, she receives what? Grace. She receives what? Grace. She receives what? Grace. She receives what? Grace. When she receives the grace, she will respond to that grace with a Faith. faith. When grace and faith, they come together, what happens? There is A miracle. Did you understand? Thank God we are in the school of the Holy Spirit. The Holy Spirit himself is teaching us practically, showing us people whom he is going to touch by their response of faith. So are you ready to go on a journey now? Father, we thank you this morning for preparing our hearts, Lord. Our hearts are prepared to receive your word. It's a good soil. Our ears are anointed to hear your voice. Our minds are ready to be renewed. Lord, our eyes are ready to see your glory. Speak to us your living word, your word that is alive and active, powerful, effective, energetic, operative. Lord, let your word enter our heart. And Father, we pray for understanding of your word. Make this preaching and teaching very, very simple, easy, with examples, so that every person is able to understand it, O Lord. And Lord, we thank you that we will respond to all that you teach with our faith. And we believe, O Lord, that great things are in store for us, because through the word of God we will understand the truth, and the truth will set us free. Father, in the name of Jesus, I pray in a special way, Lord, take complete control over my brother and me. Lord, my vocal cords, our mind, our whole self, nothing of us, everything of you. And Lord, let your word flow in our midst. Let not one word be stolen by the enemy. Father, we thank you that every spirit of distraction, unbelief and doubt has been cast out of this place. Hallelujah. And your anointing of faith, your anointing of understanding, your anointing of wisdom and knowledge is flowing in this place. Hallelujah. And every person is receiving your word that's going to set them free as they respond to your word. Father, I thank you that your anointing is growing faith in our midst, and faith is rising up in this place. We thank you and we praise you, Father, for every signs, wonders and miracles that you're going to perform in our midst. We give you praise and glory, because all such good things come from you and from you alone. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Can we give the Lord a big hand? Hallelujah. Yesterday we learned that in 2 Peter chapter 1, that God's grace and peace is multiplied through the knowledge of God. काल आमी पेद्रूचे दुसरे चिटींत पयल्या आवेसोरांत आमी शिकताले की देवाची कृपा आनी देवाची शांती कशे परी वाडटा म्हूण देवाची जाणवा येता तेन्ना देवाची कृपा आनी देवाची शांती आमचे भितर वाडटा. So the more and more you receive the knowledge of God and you begin to believe that knowledge, you receive more and more grace of God. सो जितली देवाची उतर आमी आयकतात तितलें देवाचें उतर आमकां सोजमोता, जितलें देवाचें उतर आमी सोत मानतात तितली देवाची कृपा आनी देवाची शांती आमचे भितर वाडटा. Then we also learnt in verse number 3 that God has already given unto us all things that pertains to life
and godliness. तेच भाशेन आमी शिकल्यात की जें कितें आमच्या जिविता पासत जाय आनी To देवाचें live a life of godliness, जें आमकां जिवितांत जाय आनी देवाचें राजा पासत जाय तें देवान सगळें आमकां करून दवरलां. He has already given to us. तें आमकां दिल्लें आसा. So the power to receive your healing, He has already given to you. सो आमची पेकोवणी तयार जावपाक आमचे भितर तें दिल्लें आसा. The power पेकोवणीची to, पदवी. the power to be prosperous is already given to you. गिरेस्तकायेन सगळ्या वस्तूंनी भरपूर आमचे भितर आसचे पासत देवान तें दिल्लें आसा. The power to overcome sin and lust and temptations in your life, He has already given it to you. पातक आनी कुडीच्यो वंदावण्यांक फाट करपाक ती पदवी आमचे भितर देवान घातलेली आसा. So it's not no longer God who is going to give us, but He has given us. तर देव आमचे भितर मागणें केल्या उपरांत घालचो ना, पूण देवाच्या उतरांत म्हणटा देवान ती पदवी घातलेली आसा. So the first thing that the word of God is challenging every person seated here is no longer that God is going to give you, God has given you. सो पयले सुवातेर व्हडली कापस्ताद जी आमी तयार करूंक जाय म्हळ्यार स्वत मानपाक देवान आमकां जें कितें गरजेक जाय तें आमकां दिल्लें आसा हें चिंतप तयार करपाक चड कापस्ताद आसूंक जायी. So many a times when you start praying, your prayers are, God please give me. कित्याक चडशी आमची असली सुवय जाल्या आनी आमची कापस्ताद मागपाची अशी जाल्या दुनिया म्हाका दी असली कापस्ताद आमी तयार केल्या. Now somebody will say, if God has given me, then why did Jesus say, ask and you shall receive? तर जरूय तर आमी आतां पत्तून म्हणटात देवान दिल्लें आसा जाल्यार थोडी कोणूय म्हणटली जाल्यार जेजून कित्याक म्हणलां माग आनी तुका मेवतलें. Have you read that scripture in Matthew 7? Ask and you shall receive. हय चडशीं आमी तेंच घेवन आहात. आमी जीं क्रिस्तांवां सदांच क्रिस्तांवपण करतात तें आमी तेंच घेवन आहात. देवान म्हणलां जेजून म्हणलां न्हू माग आनी मेवतलें तेका लागून आमी मागतात. Now that ask and you shall receive has got a particular kind of a meaning. माग आनी तुका मेवतलें ताचो अर्थ दुसरोच आहा, सेपरेट आहा. Let me give you an example. सांगता म्हणटा तुमकां. I come to Goa आपूण गोंया येता and my clothes, lot of my clothes remain in Goa, ताजे जायतीं कापडां गोंया आसतात, in his house. म्हजेशीं आसतात. Praise God. So he gives the clothes for ironing. आनी हांव तीं फेर मारूंक दितां कापडां. So the person, when he gives the clothes, he gives him a receipt or money. Receipt. जेन्ना हांव तीं कापडां दुबयाशीं दिता फेर मारपाक तेन्ना तो म्हाका दिता एक बरोवन दिता कितलीं कापडां आसात तीं. Now let's say this brother is very busy सजमोया हांव सारको ओकुपाद आसा and he is supposed to take the delivery of the clothes. आनी हांव कापडां हाडूंक वेचो आसा. But he is busy, so he can't go. सो हांव ओकुपाद आहा म्हणटकच हांव वचोंक पावना. So he tells me, brother, when you are going, please go and collect the clothes. सो हांव ताका सांगता हांव पावचो ना, मातशें तूंच वच आनी घे तीं कापडां. So I go to the shop and I say to that man, please, I want my clothes. आनी तो वेता आनी ताका म्हणटा म्हजीं कापडां मातशें दी. Will he give me the clothes? तो ताका कापडां दितलो. What will he say? तो कितें म्हणटलो? I have not even seen you. From where have you come? हांव तुका वळखो ना, तूं हुंयचो. Then what will he ask you? कितें Now, मागतलो? when you are going and asking the clothes from that person, are you going to kneel down and say, please give me my clothes? Whether you or me with I. तो म्हणटा आपोण तेको रे वचोन हिंचात तो दिमी घालून मागतलो म्हजीं कापडां दी म्हूण. What will I do? What will I do? I will give him the receipt. When I'm giving the receipt, I am asking for my goods.
आपण म्हाका दिमी घालपाक गरज ना म्हणटा आपण जेन्ना ताका रिसीट दितलो ताका कळटलें म्हजी कापडां तेजेशी हात म्हूण I am not asking for somebody else's clothes. I am asking for my own clothes. जेन्ना तो रिसीट दितलो तेन्ना ताका कळटलें की तो तेजी कापडां मागता म्हूण न्हय दुसऱ्याची. Is it right? So when I'm giving a receipt, am I not asking? सो जेन्ना तो रिसीट दिता तेन्ना तो मागता, But with what kind of asking? कसलें I'm मागणें तें? asking those things that belongs to me. कितें मागता तो जें कितें आपणाचें तेंच तो मागता दाखोवन ताका. Now, is there a difference between asking for Without- something that is not yours and asking for something that's yours? Is there a difference? Come on, I'm asking you. तो Is there a जें difference? जें कितें आमचें तें मागपाचें आमचें न्हय तें मागप आनी आमचें तें मागप तितूंत फरक आहा वय वो ना. Why wanna? मातशें मोठ्यान मुडात नाल्यार तुमी न्हिदतात दिसतात. Why wanna? Yeah. नाल्यार मागीर परतून कावन्सिलिंगा येतली लंच टायमार. Okay. Now, just as I'm giving a receipt and asking for my goods, Heavenly Father is saying to each one of us in 2 Peter chapter 1 verse 3, he's saying, listen, all those things that Jesus earned by his obedience, those things I have taken it and deposited in your account. तर दुसरे पेद्रूच्या पुस्तकांत पयल्या आवेसुरांत तिसरे वळींत कितें मेवता जें जेजून देवाची खुशी करून जें कितें Obedience. बापाची खुशी करून बापाचें उतर पाळून जें कितें घेतलें Because of obedience, जेजून बापाचें उतर पाळून he जें कितें जेजूक मेवलें received reward for obedience. He Je- received the blessings because of obedience. जेजूक इनाम मेवलो ओ बेसांवां मेवलीं कित्याक जेजून देवाची खुशी पाळली. So those blessings God is taking त्यो देवान ती बेसांवां जेजूची आनी आशिर्वाद जेजूचे घेतल्यात and is deposited in each one's account. घेतल्यात आनी त्या दर एकल्याच्या आमच्या अकाउंटांत घातल्यात. Now let me give you another example. Let's say is my brother सजमया तो म्हजो भाव going to college कॉलेजीक वेता हांव and his fees had to be paid. आनी म्हजे पयशे कॉलेजींत फारीक करूंक जाय And I'm working in Dubai. आनी तो दुबय आसा काम करता He needs money. आनी म्हाका पयशांची गरज आसा. So I take my money सो तो आपले पयशे घेता and deposits in his account. आनी म्हज्या अकाउंटांत घालता And I put something more. आनी अदिकूय घालता सुबेज घालता पयशे. Now, once it comes into his account, जेन्ना ते म्हज्या खात्यांत येतात अकाउंटांत येतात now the money belongs to whom? आतां ते पयशे कोणाचे जाले? Now the money is mine, पयशे तेजे but it's gone into his account. पूण म्हज्या अकाउंटांत गेल्यात. Now, can I withdraw from his account or only he can withdraw from his account? आतां तेणें ते पयशे म्हजे काडूंक जातात काय हांवें काडूंक पडले? That's exactly what God is saying. Jesus, with his labor, has earned the blessing for all of us and deposited in our account, and now it's in your name. Even Jesus cannot withdraw from that deposit because only you can withdraw the deposit. Are you understanding? That what Jesus has deposited in your account is called grace. That which you withdraw from the deposit is called your faith. तो जे भाशेन तेणें म्हज्या अकाउंटांत पयशे घालते म्हणटकूच तेका आतां म्हजे पयशे काडूंक जायनात पूण ते हांवें काडचे पडटात. वय ना तेच भाशेन देवान आमच्या अकाउंटांत दर एकल्याच्या जिवितांत बेसांवां घातलेलीं आसात ती आतां देवाच्यान काडूंक दिवंक जायनात पूण ती आमकां काडपाची गरज आहा. आमीच काडपाची गरज And आहा. the only way you can withdraw these
things from the deposit, God has given you a checkbook, and the checkbook is called the Bible. When you take those promises, put it in your mouth, believe in your heart, and you start speaking, you have issued your check, the withdrawal is on the way from the deposit. तर जे Please explain to her. You are listening to the word of God. You are not even telling her anything. She is so excited, she is only listening. सो जे कितें देवान जेजू उद्देशी करून आमच्या खात्यांत घातला, अकाउंटांत घातला, तेका म्हणटात देवाची, तेका म्हणटात देवाची काय सजमोंक ना, अजून सजमोंक ना, निदात. All those who are sleeping, say loudly, Hallelujah! मरे सगळे न्हिदल्यात तुमी कोंकणीन म्हणो. जे कितें देवान जेजून करून दवरलोलें तेजी बेसांवां आशिर्वाद देवान काडल्यांत आनी आमच्या जिवितांत घालून दवरल्यांत, तेका म्हणटात देवाची, तेका म्हणटात देवाची. जे कितें देवान आमच्या जिवितांत करून घातलोलीं आसात, बेसांवां, बरी भलायकी, सगळें गिरेस्काय, शांती, मोग करून घातलोलें आसा, तेका कितें म्हणटात देवाची कृपा. आनी हांव जेन्ना तें पळयतां आनी सोत मानतां, हें पळयतां हिंगा बरयलोलें आसा तें देवान करून घातलां म्हूण पळयतां आनी सोत मानतां आनी उलोवंक लागतां, सांगोंक लागतां. जरी दोतोर म्हाका सांगता म्हाका डायबिटीस जाल्या म्हूण, हांव दुसऱ्यांक सांगतां जेजूच्या नांवान, जेजूच्या गायांनी म्हजी डायबिटीस बरी जाल्या म्हूण. That's called faith. तेका म्हणटात भावार्थ. जें देवान कितें करून दवरलां तेका म्हणटात देवाची कृपा. आनी जेन्ना हांव तें वाचतां देवान कितें करून दवरलोलें आसा तें, तेका म्हणटात म्हजो भावार्थ. आनी म्हज्या भावार्था उद्देशी देवाचे कृपेंत हांवें रिगूंक जाता आनी म्हाका म्हजें जैत घेवंक जाता.